इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. म्हजी पोरचेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात, म्हणटा तुमचो देव. जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलोयात आनी तिका उलो करून सांगात, तिचे चाकरेचे दीस सोंपले, तिच्या पातकांचे फारीकपण जालें. सगल्या तिच्या खोटेपणांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट खास्त तिणें भोगली. एक ताळो आरोडटा, अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. अरण्यांतल्यान देवाक एक नीट राजमार्ग करून दवरात. सगली फालकी बरोवन येवन दी. दर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकयल पडून दी. सगली उंच खडपां सपाट जमीन जावन दी आनी सगल्या लांब लांब दोंगरांचे मैदान जावन दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्या मनशाकुळाक ती दिसतली. कित्याक ही उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतली. एक ताळो हुकूम दिता, परगट कर. आनी हांवें परतीपाड केलो. कितें परगट करूं? आख्खे मनशाकुळ म्हणल्यार तोंड आनी ताची सोबिताय शेतांतल्या फुलां इतली. सर्वेस्पराचो स्वास तांचेर पडटा तेन्ना तोंड सुकता, फूल बावता, पूण देवाचें उतर सदांच तोंकता. सियोनाक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, उंच पर्वताचे तेंगशेर चडून वच. जेरुसल्याक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, व्हडल्या ताळ्यान बोब मार, भिरांती विणें बोब मार. जुडाच्या नोगरांक सांग, हो पळय तुजो देव. पळय, सर्वेस्पर आपले पोदवेन येता. आपल्या बळा सगलेन आपल्या हातान करता. जोयताचें इनाम ताचे बाराबर येता. ताच्या जोयताची सगलीं चिनी ताचे फुड्यान वेतात. मेंढरा राखणो कसो तो आपल्या हिंडांक चोरयता. आपल्या हातांनी मेंढुल्ल्यांक उरकलता. तांकां आपले खांकेक मारून व्हरता आनी पोरां काडलोल्यांक विसोवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो सबाब जातलो. हो पळय तुमचो देव बोळ दाखोवन तो येता. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वखाणात. शेकान शेक पृथ्वी वयर देवाक सोद गितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायनां घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगटात थारोवन ताचें. सबाब, हो पळय तुमचो देव बोळ दाखोवन तो येता. ताची मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोयात. सगल्या पोरसांक कळोयात ताची कौतीक विस्मिता. सर्वेस्पर कितलो व्हडतो, मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्याय देवाचें ताचे इतलें भेद धरचें. सबाब, हो पळय तुमचो देव बोळ दाखोवन तो येता. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात. ताणें थीर केला संवसार, ताची नितीची राजवट. सर्ग सगलो आनंदान भरूं, उलासूं सगलो संवसार. खूब बदला दर्या सागर, आयकून दी ताचो गणगण. सबाब, हो पळय तुमचो देव बोळ दाखोवन तो येता. फळां सोयत पिकाळ जमीन, बुरकुटूं आनंद भरीत. रानांतलीं सगलीं झाडां मुरगोटूं खुशाल भरीत. मुनसुबी पृथ्वीची, सगली नीत संवसाराची. पोरजांची खोज जाग सुट्टी, परमेश्वर हो बळे येता.
सबाब, हो पळय तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. सोम्याचो दीस लागीं पावला. पळय, आमची सोडवण करूंक तो येता. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या सिसांक म्हणलें, तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेळयो आसल्यो आनी तांतली एक सांडली जाल्यार न्हंयान न्हंय दोंगराचेर सांडून हिंडांतली पेल्यान सोडल्यार तिका सोदूंक वेचना? आनी हांव तुमकां खरेंच सांगतां, ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूंक नासलोल्या न्हंयान न्हंय शेळ्यां परस हिचे विशीं तो अदीक खुशाल जाता. तेंच परी ह्या धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलो जा सरकार आसत्या तुमच्या बापाक नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, एकलो इबाडलोलो सरकार आसत्या तुमच्या बापाक नाका. नियाळाक आदार. पातकाक लागून देवा आनी आमच्या मदें आसलोले संबंद तुट्टात. जेजूच मनशाक सोदूंक भोंवता. तांकां खास्त लावंक न्हय, पूण तुटलोले संबंद परत घट करूंक, कित्याक बापाक एकलोय इबाडलोलो नाका. अशें घडटा शेजाराच्या चेड्याक मारेकार उपयोग जाता. शेजारी उलयतात, देवान ताका खास्त लायल्या, अशें आमी म्हणूंक फावना. देवाचो गूट देव जाणा. जेजूक आमी आवडटात. आपल्या मोगाच्या शेळ्यांक परतून आपल्या वंगेंत हाडूंक तो अंतराकता. माथेवाचे शुभ वर्तमानांत बरी शिकवण आमकां मेळटा. गवळी जिवाची पर्वा करिनासतना सांडलोले शेळीक सोदता. ती मेळ्ळ्या उपरांत खुशाल जाता. एक शेळ्याची ताका पडलोलें आसा, कित्याक गवळी शेळ्यांचो मोग करता. त्याच परी देवूय आमचो मोग करता. ताका नाका आमचो मोदलो एकलो इबाडलोलो. जेजू तर ह्या संवसारांत आयलो जाल्यार बऱ्या खात्रेनूच न्हय, पूण पातक्या वो भायरायलोले खातीर. आपल्या सारक्यांची आनी रुपाची ताणें आमकां रचल्यांत. देवाक आर्गां आनी दिनवास. तो आयज आमचो थाराव जावन दी. जेजूक ल्हाना मदलो एकलो इबाडलोलो वो भायरालोलो नाका हें मनांत बाळगून ताकाच चिटकून रावया.